Hello friends, welcome to my channel. And I am Ojay Fernandi, Sanmike Baby. So today I am Goan traditional cooking group. Hi, pork. So I am into group. I am going to try it. कित्याक तें ना तेंगे ती मातेश लागत ती वयता आनी तुक तें सो फर्स्ट आमी हें फ्रेश मास पोक मास सो आम कट कोतोली दाखयता सो हें कटिंग कोला आमी पोकाचे बारीक पीसीस जे तुक मिडियम सायज ओके तूं जाय त्या प्रमाणे मागीर हें सगलें आमी जिते कालाफुरां सॉरी आनी लसूण आमी हात्रीचेर दडायला आनी हें सगलो मसालो मिऱ्या कोणा तिकी सगळे आमी इंग एड कोला ओडिजो लोचून कालाफुरो आमी सगळीं एक दगड फुला पान हे घान इनाग्री घान दोन मिरसांग्यो प्लस आनी दोन ना तीन तुक तूं जाय त्या भशेन ग्रेवी आनी इनाग्री घान तुवें वांटपाची इनाग्री इज मेन कूक तेश कर सो ग्रायंड करपाचे थोडीशी साखरूय बीन एड करपाची टेस्टा लागून इतली जात म्हळ्यार तुवें होणां दवरपाचें कुणयांक तेल घालपाचें थोडेशें थोडेशें जिरा पावडर सो तुवें गरम मसाला तुका जाय तितू एड करपाचें जाय जाल्यार थोडो स्पायसी जाल्यार तुवें थोडो स्पायसी करपाचें एड मातशें तें भाजपाचो सगलो मसाला आनी मागीर तुवें दुकरा मास एड करपा तुज्यान दुकरा मास सेपरेट कूकूय करपा जाता आनी मागीर एड करपा जाल्यार तितून घानूय बीन तुज्यान कूक करपा जाय डिपेंड तुजेर पूण सेपरेट कूक कोल्या बरें कित्याक चड वगत कुणया कूक कोल्या घडये ते किटाचेर कुणया हें जायत म्हूण मातयेचें सो तेका लागून तुवें सेपरेट कूक करून घातलें ओके बरें सो आतां तुवें थोडेशें उदक घान प्लस तुवें मसालो बीन एड करपाचो हिंगा तुवें तो ग्रायंड केलो आसा तो मातशें भाजलो म्हणटरी तुवें बोटाट जाल्यार बोटाट घालपाचें दुकरा मासा आनी शिजोवन दवरपाचें बॉयल जाल म्हणटरी कित्याक तुवें पीठ उजार करपा जाता केसलें पीठ ना जाल्यार तुवें फॉयलान लेगीत रॅप करपा जाता हें कित्याक स्टीम भायर वचपा ना म्हूण हें सो सारकें तुवें रावंड अप घालपाचें ताजेल्यान तुवें तेगेलें लीड घालपाचें कुंड्याचें आनी तें सारकें पॅक करपाचें आनी चोवपा लागून एक 10 मिनट्स आसा उपरांत तुवें कट करपा तें सगलें अशें सुरेन मातशें चाळ मारपाचें सो इट्स ऑलमोस्ट रेडी आनी आतां रेडी टू सर्व सो आतां तुमी खावपा जाता डायनिंगाचें सर्व करून सो म्हगे विडियो लायक आनी म्हाका सबस्क्रायब कराय फॉर मोर विडियोज थँक्यू थँक्यू